declare the glory of the risen Lord. Who can compare with the beauty of the Lord? The glory of the risen Lord. Who can compare with the beauty of the Lord? For He will be the Lamb upon the I gladly bow my knee and worship Him alone. Forever He will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship Him alone. I will proclaim the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile man to God. I will proclaim the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile man to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship You alone. Forever You will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship You alone. Forever You will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship You alone.
Welcome all of you in the name of our Lord Jesus Christ. सगळ्यांक तुमकां जेजू क्रिस्त दुनियाच्या नांवान येवकार. We are so blessed to come into your homes today. आमी तुमच्या घरान येवंक आमी एकदम आशिर्वादीक आसात आयज. Those watching in Goa and India and all over the world, we believe that God is going to do miracles in your life. गोंयांत भारत देशान आनी भारत देशा भायर आंतरराष्ट्रीय तुमी पळयतात वो कार्यक्रम हांव मानता आयज की देव तुमच्या जिवितान कितें तरी करतलो. Because of God's word, we are able to move beyond a certain understanding that the world has. आनी कित्याक आमचे वांगडा देवाचें उतर आसा म्हणून जे संवसाराक सोजमिकाय आसा त्या सोजमिकाय पेक्षा फुडें आमी वचोंक शकता. So I want you to hold your Bibles and say after me. सो म्हाका जाय की तुमी तुमचें पवित्र पुस्तक तुमी हातीन दवरचें आनी म्हणचें म्हाज्या फाटल्यान. This is my Bible. हो म्हजो पवित्र शास्त्र. I believe what it says. हांव मानता जें कितें बरयल्लें आसा. I believe it is God's eternal word. हांव मानता की हें जावन आसा देवाचें सासणीक उतर. I believe I will receive from the word today. आनी हांव मानता की तेच उतरान सान हांव आयज स्विकारतलें. And I'll never be the same again. आनी ह्या उपरांत हांव आदी आशिल्लो तशेंच हांव उरचें ना. In Jesus' name I pray. जेजूच्या नांवान हांव मागणें करतां. Amen. आमेन. Brothers and sisters, we are so excited to be with you once again. भाव भयणी आमी इतकी उमेदीन आसात आयज तुमचे समोर पुन्हा एकदा येवंक. Turn to your neighbor and give a big smile and tell him that Jesus loves you so much. तुज्या कुशीक बसलेलो शेजारीक तुवें पळोवचें आनी एक व्हडलें हांसो दिवन तुवें ताका म्हणचें की जेजू तुजो इतको मोग करता. And you see that you smile so much that the other person also will give you the smile back. आनी तुवें प्रयत्न करूंक जाय इतके मोठ्यान हांसोंक व्हडल्यान हांसोंक की दुसरो मनीस तुका पळोवन तोय त्या भाशेन हांसोंक लागतलो. I am so excited today हांव एकदम उर्बेवंत आसा आयज. because through our teaching of God's word, even before the lockdown or even afterwards, it has encouraged and changed a lot of understanding in people's mind. कित्याक आमचे शिकोवणे उद्देशीर खूब लोकांचे मना सोजमिकाय बदललेले आसा. या वेळान तांची सोजमिकाय बदललेली आसा. Before we go ahead, I would like to give a few testimonies. आनी फुडें वयचे पयलीं हांव थोडे गोवायकी दिवंक सोदतां तुमकां. Yeah. One of our members coming to the church, आमचे सोबेन येता एकलो कोण सदस्य just before the lockdown, लॉकडावन जावचे पयलीं God put in their mind to save a lot of money. तांचे मनान देवान एक विचार घातले की पयशे तांच्यांनी एकठांय करून सांबाळून दवरचे. Yeah, and they gave to the church a lot also. आनी ती सोबेन खूब दिताले तसले आसले. Yeah, and they saved the money and the lockdown happened. आनी तांच्यांनी पयशे एकठांय करून सालवार सांबाळून दवरले आनी त्या उपरांत बेगीनूच लॉकडावन घोशणा जाली. Here and there, their money was out, that money started to come back. आनी हांगासर थिंसो जिसो तांचे पयशे भायर उरलेले ते पयशे परत घरा येवंक लागले. One of the good things that happened, आनी एक बरें वस्त जे घडोवन आयलें, one of the testimonies, एक गवाय जी आसा a foreigner from UK आनी एक भायलो देश नागरीक युकेनसान who just knew them for some time, थोडेच वेळ तांची ओळख आशिल्ले. sent some money to them. त्या मनशान तांकां थोडे पयशे धाडले. It is amazing. आनी एकदम हे उचित वस्त जावन आसा. And this is the time that they say we learned to pray more. आनी ती अशी गवाय दितात की ह्या वेळान ती शिकोवंक पावली आनी कशें मागणें खोलायन तांच्यांनी करचें. There was another testimony, आनी एक गवाय आशिल्लें. and this person basically had to go to get a COVID patient. आनी वो व्यक्ती ताका हे भाशेन काम आशिल्लें की ताणें वचोन एक कोवीड रोगाचो मनशाक ताणें हाडूंक जाय आशिल्लें. And this COVID patient was a foreigner. आनी तो भायल्या देशांतलो नागरीक आशिल्लो. And the
the person brought the patient आणि त्या आमच्या सोबेचे सदस्यान ताणें त्या मनशाक हाडलो and he had to be quarantined आणि त्या उपरांत ताका क्वारंटायन घडले in his own home. ताज्याच घरान ताका ते झाले He started to get a cough and a cold. आणि ताका खोंकली येवंक लागले ताका झोर येवंक लागले He was frightened. आणि ताका एक भंय भितर सरले He called the church. ताणें सोबेक ताणें चर्चीक उलो केलें He took prayer. फोन मारले मागणें घेतलें But what happened here? पूण कितें घडलें हांगासर He remembered the prophetic word I had given that, be like Mary at the feet of Jesus. सो ताका याद आयलें की हांवें जे भविश्यवाणीचें उतर दिल्लें की मरिया भाशेन जावंक जाय देवाचे जेजूचे पांयशी बसोंक And they said, we will not trouble the church. We all will start praying. आनी तांच्यांनी आख्या घोराब्यान हे भाशेन चिंतलें की आमी चर्चीक आमी त्रास दिवचे न्हय आनी पूण आमी मागणें करूंक आमी बसचे And the fever passed on to his wife and to their children. All of them were sick. आनी जोर सगल्यांकूच लागले बायलेक लागले भुरग्यांक लागले आनी सगल्यांक ती त्रास जाले Yeah. They started praying. आनी ती मागणें करूंक लागली They all prayed with their heart to Jesus. आनी काळजाच्या खोल्यांसान ती जेजू कडेन मागणें करूंक लागली Claim the promises of God's word. आनी देवाचे बासावण्यो उतराचे बासावण्यो तांच्यांनी आपले ताब्यान घेतले Within a day or two, I Ani- think the fever, the cold, everything just left them. एक वो 2 दिसां भितर जे ताप आशिल्ले जे खोंकली आशिल्ले सगळे नाच जाले There was another testimony. आनी ही एक गवाय आसा Said, Pastor, the business that we could never make before lockdown, it all started after lockdown. पास्टर तो म्हणूंक लागलो की जे आमी धंदो लॉकडावन जावचे पयलीं करूंक जायनाशिल्ले पूण ते सगळे सुरू जाले लॉकडावनाच्या वेळान आमचो धंदो वयर सरलो It really moved. आनी फुडें आमचे धंदो गेलो And saying, till now the business is going on आनी and we are doing very well. अजून पर्यंत आमचो धंदो चालू आसा आनी आमी एकदम बरे भाशेन आमी वावर करता Which never happened before lockdown. पूण हे लॉकडावन जावचे पयलीं घडोंक नाशिल्लें There was one more person in the church आनी एक गोवाय आसा आमचे सभेन and he sells food products. आनी तो जेवणाचे वस्तू तो विकता And the way things happened, food was so much required. आनी जशे परिस्थिती घडोवन आयले जेवणाचे एकदम गरज आशिल्ले Yeah, the food products also so much needed. आनी जेवणाचे वस्तू पासून एकदम गरजेचे जावंक पावले He says, Pastor, I started to do sales so fast and so soon. And he says, I remember you had told me, if you are doing any sales, you have to cross 50,000. And praise God, I did 50,000. आनी तो हे सगळे वस्तूची तो विक्री खूब करूंक लागलो खूब फुडें सरोंक लागलो आनी ताका याद आयलें की पास्टर तुवें अशें म्हटलें की जरी तर आमी वस्तू विकता जाल्यार आमचे पयशे 50,000 आमचे जोड जावंक जाय There was one more person in the church who told me. सभेन आनी एक व्यक्ती ताणें हे भाशेन म्हाका गवाय दिले He said, God is so concerned about our lives. ताणें म्हणलें की देवाक इतकी काळजी आसा आमच्या जिविता वयर एकदम काळजी आसा He says, my wife is pregnant तो म्हणटा की म्हजी बायल गर्भेस्त आसा and we had gone for treatment to Pune. आनी आमी पुण्यान आमी गेल्ले आमचे ट्रिटमेंटा खातीर And says that we left Pune, we reached Goa and next day was the lockdown. ताणें हे भाशेन म्हणलें की पुणे सोडून आमी गोंयान पावले गोंयान पावतकूच सोमते दुसऱ्या दिसा लॉकडावन सुरू जाली Our God is a merciful God. आमचो देव एकदम काकूतसार If देव you're faithful to the church, you are a giver to the church, your heart is with Jesus, you will see that the promises of God will work in your life so much. जरी तो तूं देवाक विश्वासी आसा देवाचे सोबेक चर्चीक तूं विश्वासी आसा आनी तूं तुजे सोबेन तूं तुजो धांव वांटून दिता तुजें दान तूं भेटयता जाल्यार देव तुका परत कितको तो दितलो And he says, in our business, we were only giving wholesale. आनी तो अशें म्हणटालो की आमच्या धंद्यान आमी फक्त खूब होलसेल आमी धंदो करतालो And today, most of these wholesale things are stopped.
आनी आयज आमी पळयता की जे होलसेलाचो धंदो आसा ते सगळे बंद जाल्ले आसा. But just before the lockdown, a few months, we had started retail business. पूण तो म्हणटा की लॉकडावन घडचे पयलीं थोडे म्हयने पयले आमी रिटेल आमी धंदो सुरू केल्ले. And today that retail business is sustaining our company. आनी आयज तो म्हणटा की होच रिटेल धंदो जे आमी सुरू केल्ले लॉकडावन जावचे पयलीं आयज ताका लागून आमचो धंदो चालू उरला. There was one more person who came and told me, आनी एक व्यक्तीन येवन ताणें म्हाका हे भाशेन गवाय दिली. Pastor, job is not there, work is not there, what do I do now? तो म्हणूंक लागलो की पास्टर म्हजें काम ना, म्हजें वावर जें आसा कांय ना, आतां कितें हांवें करचें. He said, I prayed from 10 o'clock to 4 o'clock in the morning. ताणें म्हणलें की रातचे 10 वरां ते सकाळीं 4 वरां पर्यंत हांवें मागणेन सारलें. And God opened a business for me. आनी देवान एक धंदो म्हाका एक उक्ते करून दिलो. And praise God, what I did not earn before, I started to earn in the lockdown आनी time. देवाक हारगां जे आदी हांव केन्नाच जोडूंक पावूंक ना, ह्या लॉकडावनाच्या वेळान हांव जोडूंक पावलो. So many testimonies like this. आनी हे तरेची कितकी गवाय घडले. So many ways God made a way. कितके तरेन देवान एक वाट तयार केली. It's only when you hear people tell us their testimonies, we can really know that the word of God works very powerfully. फक्त जेन्ना आमकां लोक येवन आपली गवाय दिता, त्या गवाय उदेशीर आमकां कळटा की देव एकदम बलिश्ठान वावर करता. There was one more brother who told me this. आनी एक भावान येवन म्हाका गवाय दिले. He said, our businesses are stopped. आमची सगळे वेपार आनी धंदो बंद जाल्ले आसा. He said, I went to work as a laborer. एक दिसवड्या कामाक हांव वावर करूंक Helperaचे लागलो. कामाक. Yeah. हेल्प. So he says, I started to get so much demand. तो म्हणूंक लागलो की म्हाका इतके काम येवंक लागले. And he said, I am full. आनी म्हाका खूब काम आसा. I come to give my tithes. आनी हांव म्हाजो 10 वांटो दिवपाक हांव आयला. In fact, things are getting better and better. आनी खरें म्हणल्यार परिस्थिती बरें आनी बरें जाता. The best part is praying, fasting is the key for us to move on. सगळ्याकीन बरें भाग जावन आसा, मागणे, उपास जावन आसा, चावी आमकां फुडें सरपाक. Many times we felt that why they are asking, you're praying, you're fasting, you're doing this, you're accounting, and some people them don't like it. आनी सबार पाटी लोकांक अशें दिसलें कित्याक ते आमकां विचारतात मागणें करूंक, कित्याक दबाव घालता मागणें करूंक, आनीक तो रिपोर्ट दिवपाक, परतून हिशोब दिवपाक मागणेचे, उपासाचे. खूब लोकांक हे भाशेन करपाक तांकां आवडना. But today we see that those who fell into it and loved it, we are seeing some higher level of blessings to come in their lives. पूण आयज आमी पळयता की जे लोकांनी वो दबावान भितर सरले मागणें करपाक आनी परतून आपलो हिशोब मागणेचे आनी उपासाचे हिशोब दिवपाक, ती तांकां ते आयस्ते आयस्ते आवडूंक लागले आनी त्या प्रार्थनाच्या क्षेत्रांत ती भितर सरली आनी आयज ती एकदम उमेदीन आसा. I've seen every person who has a heart to pray, every person who is close to God, God has never let him down. हांवें पळयलां की जो मनीस ताका आवडटा मागणें करपाक, तो देवाच्या काळजा फाटल्यान तो धांवता आनी मागण्यांत तो वेळ सारता, देवान ताका केन्नाच सोडूंक ना वो साडूंक ना. So I want to encourage you. सो हांव तुका उमेदीन हाडूंक सोदतां. Many times some people are not connected to us आनी सवार पाटी लोक आमकां जोडून रावनात and they are in their own world. आनी ते आपलेच संवसारान गुंतून आसात. And the way they are understanding is like they are lost. आनी जशें तांची सोजमीकाय जावन आसा ते सारके शेणलेले सोजमीकाय. We were lost once, आमी एक पावट आमी शेणलेले आशिल्ले. Now we are saved by God. पूण आतां देवान आमकां सारवार केल्ले आसा. Even if we are back, even if we have done something wrong, let us get back to God and come in repentance and prayer and move on with the love of Jesus. जोरी तर आमी फाटी सरलेले आसा, आमी सोकला पडलेली आसा, जाल्यार परतून पुन्हा एकदां आमी उबी रावया आनी फुडें सरया आनी देवाचो फाटलाव आमी करया. See, many people think like the coronavirus will just go. आनी सवार लोकांक हे भाशेन दिसता हे पळय कोरोना व्हायरस कांयच न्ही कशें वयतलें. Somebody who came to me and said, Pastor, just pray, everything will go. I said, no, it will not go. आनी कोणेन येवन म्हाका अशें म्हटलें की पास्टर मागणें कर की कोरोना व्हायरस नाच जातलें.
हांवें म्हणलें ना ते कोरोना व्हायरस तशें ना जावचें ना. Actually, it is for us to believe in our God that He would protect us, believe in our God He will restore us, believe in our God He will provide for us in the midst of all these things. हो वेळ आमकां फायद्याचो वेळ आसा की ह्या वेळान आमी पळोवंक पावता की देव आमकां राखतलो, निवारतलो, सांबाळटलो आनी आमचे सोर गरज्यो पुराय करतलो ह्या वेळार. There is pain all over the world. आख्खे संवसारान दूख आसा, There is fear all over the world. भंय आख्खे संवसारान विस्तारलेले आसा. But God's word has not still changed. पूण देवाचें उतर बदलूंक ना. The Bible says the Son sets you free, you are free. आनीक पवित्र शास्त्र आमकां सांगता जोरी तर पुतान तुका स्वतंत्र केलें आसा तूं स्वतंत्र जाल्लोय आसा. So you're still free in the midst of all these things. तूं आजुनूय स्वतंत्र आसा ह्या सगळ्या परिस्थितीन मदें काळ. When Jesus has set you free, you are still free. You will have a smile. There'll be a joy on in your जेन्ना life. जेजून तुका स्वतंत्र केला तूं स्वतंत्र जावन आसा आनीक तुजें स्वतंत्र आजुनूय तूं स्वतंत्र आसाय आनीक तुज्या जिवितान तुका एक खुशालकाय आनीक एक हांसो तुजे बरोबर आसा. And you're going to be happy. आनीक तूं खुशाल आसतलो. You turn to somebody and say, better be happy. आनीक कोणाक तुवें पळोवन म्हणचें की तुवें खुशाल जावचें, वय जावचें. वय जावचें. Anyway, there is something else I want to witness to you. आनीक एक गवाय म्हाका दिवंक जाय तुमकां. A month back, I had met one of our members. आनी एक म्हयनो पयलीं म्हाका एक आमचो सदस्य मेळ्ळो. And he met me and he told me, Pastor, on Sunday, I dress for Sunday church service and my full family, I sit and I wait for the program. ताणें हे भाशेन म्हणलें की पास्टर जेन्ना आयताराचो सभा येता तेन्ना हांव सगळे म्हाजे बरे कपडे न्हेसोन हांव म्हज्या घराब्या वांगडा आमी बसता आनीक आमी कार्यक्रम पळयता. And I wonder, like, is he doing the right thing? आनीक म्हाका चिंतूंक पडलें की हो मनीस सारकें तें करता. I just kept quiet, I did not tell anybody. आनीक हांव उगी रावलो आनीक हांवें कोणाक तें सांगूंक ना. But now when I had met many people or spoken to many people, many of them are saying that on Sunday, they all dress up for Sunday church because it is a Sunday church in the house. They all dress up. Before the service, they'll take worship for 1 hour, 45 minutes to 1 hour. They will worship the Lord. Then Pastor John comes with worship and then they receive the word and they really feast with the presence of God. सो त्या उपरांत म्हाका आनीक आमचे चर्चीचे सदस्य मेळ्ळे. तांच्यांनी हेच भाशेन म्हाका सांगलें की आमी पास्टर आमी कपडे बरे न्हेसोन आमी आयताराच्या दिसा आमी टी.व्ही. समोर आमी बसतात. आमी ताजे पयलीं आमी स्तुती आनी आराधनान आमी वेळ सारतात आनी त्या उपरांत पास्टर जॉन येवन वर्शीप घेता, आराधना घेता, आमी भाग घेता आनी त्या उपरांत तुजे उतर जे तूं प्रचार करता ते आमी आयकोन आमी एकदम मजेन आमी सारतात. एक व्हडले दबाज्यान आमी फेस्त कशें आमी सारतात त्या दिवसा. It's such an excitement to listen to these things. आनी हे आयकोंक एकदम उमेदाची वस्त जावन आसा. Somebody when he told me, I used to think like, what happened to him? Like, why is he like that? But today, एकल्यान म्हाका सांगलें so many more church, members, they're telling me, it's our Sunday. We want to celebrate in our own homes. That's why we dress up. When are we going to wear these clothes? सो एकट्यान म्हाका सांगलें तेन्ना म्हाका दिसलें वेगळेच तरेन. पूण जेन्ना आनीक कांय जाणां येवन म्हाका हे भाशेन सांगलें की पास्टर आमी आतारा दिवस आमी खंय वयचें आनी हे कपडे घालून आमी खंय वयचें तर आमी कपडे घालून आमच्याच घराब्यान आमी बसोन आमी फेस्त कशें आमी मनवतात आमच्याच घराब्यान. And it's a feast every Sunday. आनी दर आयतारा जावन आसा एक फेस्त आमकां. Many people in our neighborhood, they say, why these people are so happy? आनी आमच्या शेजारीन मदेकात तांकां अशें दिसता की हे लोक एकदम खुशाल आसात. कित्याक? Because we have the joy of the Lord. कित्याक आमच्या वांगडा जेजू देवाची खुशालकाय And you can आसा. always give this joy to someone else. आनीक तुज्यान हो खुशालकाय तुवें दुसऱ्यांक दिवंक जाता. So I am so happy about all these things. तर हे वस्तू सगळे आयकोन हांव एकदम उमेदीन आसा, खुशालकायेन आसा. And our program is going all over the world. आनी आमचो कार्यक्रम आख्खे संवसारान पळोवंक मेवता. It is encouraging so many people. आनी खूब जाणांक उमेदीचो हो कार्यक्रम जावंक पावता. And I believe that those who are not got a testimony yet, or those who are still feeling things are not happening, I want you to believe that Jesus can do the impossible in the midst of all these things that are happening. He will make it possible for these things to happen for you and you will have a breakthrough. जे लोकांक आजुनी
कसलीच घोवाय मेळूंक ना ह्या वेळान हांव तुका उमेदीन हाडूंक सोदता की विश्वास दवर ह्या परिस्थिती मदेकात आमचो देव जो संभव करून दाखयता जे अशक्य आसा ते शक्य करून दाखयता तशेंच तुजें जिवनान घडोवन येतलें संभव जातलें शक्य जातलें जेजूच्या नांवान Amen. आमेन. Are you all excited hearing the testimonies? तुमी ही घोवाई आयकून तुमी उमेदीन आसा? If you're excited, put your hand up and say, Thank you, Jesus. जरी तो तुमकां उमेद आयला ही घोवाय आयकून जाल्यार तुमचो हात तुमी वयर उबारून तुमी जेजूक हारगा म्हणून म्हणचें. Yeah, there is one more I want to tell you. आनी एक घोवाय हांव तुमकां दिवंक सोदतां. We have one person fishing. एकटो मनीस आसा जो गोरूंक वयता. Yeah, and he says, and he brought me one fish and he gave me. आनी ताणेन म्हाका गोरून निश्तें ताणेन हाडून दिलें. He's saying from that time, the amount of fish I'm getting every day, like never in my life, now I'm getting fish and fish and fish and I'm making a lot of money. आनी तो म्हणूंक लागलो की तुका नुस्तें दिले उपरांत म्हाका त्या उपरांत इतकें म्हाका नुस्तें मेवलें गोरून तो म्हणटा की ह्या वेळान म्हाका नुस्तें मेवता आनीक हांव पयशे जोडटा आनीक नुस्तें मेवता आनीक पयशे जोडटा. Yeah, he's so excited. तो एकदम उमेदीन आसा. In fact, the people who believe the Lord in the midst of crisis, God is blessing them. आनी खरें म्हणल्यार जे लोक अपघात आनी संकश्टाच्या परिस्थितीन ते देवा फाटल्यान स्थिर विश्वासान रावतात खरें म्हणल्यार देव तांकां आशिर्वाद घालता. But you need to have a mindset like that. पूण तुजे मनाची परिस्थिती त्या You भाशेन have to आसूंक take जाय. away all thoughts and give your heart to Jesus and believe that He will work miracles in the midst of these situations. आनी आदले विचार तुवें तुजे मनांतसान भायर उडोवंक जाय, नवे विचार घालूंक जाय आनी देवाचेर लक्ष धरून स्वत मानूंक जाय की ह्या परिस्थितीन मदेकात देव तुका निवारतलो, वयर काडटलो. Let us turn to God's word. तो देवाचे उतरान आमी पळोवया. 2 Chronicles chapter 7 verse 13 and 14. We have been speaking of this scripture so many times. आनी हे आमी शास्त्र आमी कितके पाटी ह्याचे विचार केल्ले आसा. Verse 13 says, When I shut up heaven and there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people, जरी हांव मळप बंद करीन आनी पावस ना जायत व तळांक देशाचे निसंतून करूंक हांव याज्ञा दिन व पेस्त पिडा म्हजे परजे मदें धाडीन म्हजें नांव दिल्ली म्हजी परजा आपणाकूच ल्हान करीत जाल्यार आनीक म्हजें मुखामळ सोदूंक आपल्यो खोट्यो संवयो सोडून दीत तेन्ना हांव सर्गांत धांवन तुजे मागणें आयकतलो आनीक तिची पातकां बक्षितलो. हांव तांच्या देशाक रोगांतलो मेकळो करतलो. if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their sin and heal their land. We see that God actually doesn't want to destroy all of us. आनी आमी पळयता की देवाक आवडना आमच्या सगळ्यांचे निसंतून जावचें. It is because sin has taken over the world. हे जावंक पावलें कित्याक पातकान संवसाराक आपल्या ताब्यान घेतलेलें आसा. Slowly, families have stopped praying. आनी आयस्ते आमी पळयलात घोराब्यांनी आपले मागणे बंद केल्ले आसा. People who are Christians who know God, even they don't have time with God, time with God's word, and as a family, the family altar, they hardly come together and pray. क्रिस्तीय लोक जे लोकांक जेजू क्रिस्ताची ओळख आसा, देवाची ओळख आसा, आयस्ते आपले मागणे बंद दवरलेले आसा आनी आपल्या घोराप्या वांगडा जे मागणेचे वेदी आसा तेय बंद दवरलेले आसा. Our focus should not be what our church does. आनी आमचो लक्ष आमचे सोबेचेर की सोबा कितें करता ताजेर लक्ष दवरचें Our न्हय. focus should be what the church in my home does. आमची लक्ष जावंक जाय आमी घरान आमी
कितें करतात, आमची सभा आमची घरान आमी कशें सारतात. Today, your children need so much of prayer. आयज तुमच्या भुरग्यांक इतकी गरज आसा मागण्याची. And staying together in prayer and fasting will make a big difference for you. आनी जेन्ना वांगडा तुमी मागण्यान आनी उपासान सारतात, एक वर ते अंत तुमकां भोगतले. The Bible says that the land was cursed, there was locust and there was pestilence. आनी पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की श्राप धरणीचेर आयिल्ले आनी पेस्ट पिडा धरणीचेर धाडलेले. Today, something that is happening is fearful. In the whole world, this thing is happening. आनी आयज जे कितें घडटा आख्या संवसारान एकदम भयंकर घडलेलें आसा. Now is the time we need God so much. आनी आतां हो वेळ आसा की आमकां एकदम गरज आसा देवाची. For some people, they are thinking now, is there life more? Now some are in a state of shock. आनी थोड्यांक हे भाशेन एक विचार इतके भयंकृत जाल्ले आसा की आनी कितें आसा ह्या संवसारान. They just think, what is going to be my next 6 months Ani- or 3 months, or what is going to be my future now? फक्त तांचे फुडाराची एक भंय पडलेलो आसा की फुडें आनीक 3 म्हयने आनीक 6 म्हयने कितें जातलें, फुडार कितें आसा, हेच भंय तांच्या मनान धरलेले आसा. First of all, you should know that we are citizens of heaven. एक पयले स्वातेत तुमकां ओळख आसूंक जाय, गमोंक जाय की तुमी सरगार आची नागरीक जावन आसात. We are just travelers here. आनी आमी फक्त ह्या संवसारान प्रवास करतात. One day this journey will be over. आनी एक दिवस ही प्रवास आमचे थांबतले. That's why you have to do what heaven commands you to do आनी in this life. त्याच पासत सर्ग तुका हुकूम दिता ह्या संवसारान ह्या जिवितान कशें सारूंक जाय तें आमी करची गरज आसा. Today there is chaos in the world. आयज आमी संवसारान उचांबळ आमी पळयतात. Very soon you will find that people don't want to see people. आनी अशें फुडें तुमकां बेगीनूच अशें दिसूंक येतलें की लोकांक मेळपाक आवडचें ना. When the virus is spreading, if you take Bombay, people don't want anybody to come to their house. Neither they want to go to anybody's house. जे जाग्यार वो वायरस एकदम विस्तारलेले आसा, फुडें गेल्ले आसा, लोकांक मेवपाक आवडना, कोणाक नाका की लोक आपले घरा येयले. Some are so careful. आनी लोक एकदम सांबाळून रावतात. They don't know whether to give the hand, not to give the hand, or what to do. And we see today, even in Goa, wearing those masks and you stand long, we see the people can't bear it. आनी लोकांक हे भाशेन घुसपा गोंडोल जाल्ले आसा, हात दिवंक ना दिवंक नकळत कितें करूंक. आनी गोंयान सुद्दां आमी पळयतात ते मास्क घालून आमी चड वेळ आमकां घालूंक जायना, लोकांक घालूंक जायना, त्रास जाता तांकां मास्क घालून उबें रावपाक. Today we need healing in our land. आयज आमच्या धरणेक गरज आसा पेकोवणीची. The healing is not more for coronavirus. आनी पेकोवणी न्हय जास्त कोरोना व्हायरसाची पेकोवणी. The healing is for people to know who their God is. पूण पेकोवणी जावन आसा की जे लोकांक आपल्या देवाची म्हायती ना ती पेकोवणी तांकां Who गरज their आसा. Savior is. गरज आसा पेकोवणी मेवपाक की तांची वळख, Who is तांचो the God of the सोडवणदार universe. आनी ह्या विश्वाचो धनी कोण पळयतो ताजी वळख मेवपाक. And who was Jesus. आनी जेजू कोण ती ओळख तांकां This मेवची. is what is required now. आनी एकदम गरज आसा ही ओळख तांकां मेवच्या. Because the Bible says you shall know the truth and the truth will set you free. कित्याक पवित्र शास्त्र म्हणटा की तुका सत कळोन सत तुका स्वतंत्र करतले. Believing in Jesus, you will be saved. आनी जेजून तूं विश्वास दवरता तर तुजें थारण जावंक पावतलें. So being saved is not being saved of what is happening around, more than your soul is being saved, which has a way to go to heaven. तर थारण म्हणजे कितें ओ साल्वासा म्हणजे कितें न्हय ह्या परिस्थितीन सान तुका देव निवारतलो, पूण ताजे पेक्षा जास्त जावन आसा की तुजो आत्म्याचो थारण, तुजे आत्म्याक एक वाट मेवता स्वर्गार वचपाक. So it is more to do with your soul, with God. Of course, even the things that are happening, God will save you even through those situations. सो थारण जास्त जावन आसा तुज्या आत्म्या विशीं, तुजे आत्म्याची थारण वय त्याच वांगडा देव तुका ह्या परिस्थितीन मदेकात देव तुका निवारतलो. So I request you that sit at the feet of Jesus. तर हांव तुमकां उपकार तुमचे कडेन मागता की तुमी जेजूच्या पांयशी तुमी बसचे. I remember the prophetic word that I gave. I said, your blessings and your openings will come when you will be at the feet of Jesus.
हांवें जेन्ना हे प्रवादी भविष्यवाणी उतर हांवें दिल्ले की हांवें म्हणलें की तुजे सगळे सुरवात्यो तुजे सगळे उगडापे सगळे घडोवन येतले जेन्ना तूं जेजूचे पांयाशी बसता. I remember every time I did speak about lot of blessings, but at the same time I said everything will happen at the feet of Jesus. हांवें खूब आशिर्वादाचें भविश्य हांवें दिल्लें पूण हांवें एक फर्मावणी घातलेली की हे सगळे घडोवन येतले जेन्ना तूं जेजूच्या पांयाशी बसता. Today God expects of you तर आयज देव आशेन रावता to be self-humbling yourself, की तूं खालतेपणान रावंक जाय repentance. आनी एक पश्चातापाच्या मनान आसूंक जाय. What is repentance? पश्चाताप म्हणजे कितें? Turning away from everything wrong you are doing and wrong you are thinking and wrong you are talking. तर पश्चाताप जावन आसा की जे कितें तूं वांगडे चुकीचे उलयता वांगडे चुकीचे चिंता वांगडे चुकीचे वागता तातूंत सान आमी पाट वळोवन फुडें सरोंक जाय. Seeking God's face आनीक देवाचो मुखामोळ सोदप and praying continuously. आनी अखंडीत मागण्यांत सारप. I met some of our people who are with us. They said, Pastor, my whole day is now prayer only. आनी कांय जाणांक हांवें मेवलें जे आमच्या वांगडे आसात तांच्यांनी म्हटलें की पास्टर आमी ह्या वेळान आमी शिकोवंक पावली की अखंडीत मागण्यांत वेळ सारपाक. Almost my whole day is in prayer. आनी म्हजो सबंद दिवस मागण्यांनूच सारता. I thank God. हांव देवाक हारगां दिता. Whatever you all have taught us about prayer and fasting and submitting, today it has become of big value in our lives. हांव देवाक हारगां दिता की जे कितें तुमी आमकां शिकयल्लें आसा प्रार्थना आनी उपासाचे विशयान आनी हिशोब दिवच्या हे सगळें आमकां फायद्याक जालें हे वेळार आनी आयज आमी ताजें फळ आमच्या जिवितान आमी पळयता. Today Jesus wants to come in your life. आयज जेजू सोदता तुज्या जिवितान येवंक He wants to take full control of your life. आनी सोदता की तुज्या आख्या जिविताचो ताबो घेवंक. I remember many years back there was a story that I'd heard. आनी खूब वर्सां पयलीं म्हाका याद आसा एक काणी हांवें आयकलेली पळय ती. It's a story about a young boy who was rich. आनी एक काणी जावन आशिल्ले एक तरणाटो तो एकदम गिरेस्त आशिल्लो And he had a very big bungalow. आनी एकदम व्हडले ताका एक बंगलो आशिल्लो It had 10 big rooms. आनी 10 कूड आशिल्ले त्या बंगल्यान. And he always wanted Jesus to come to his house. आनी तो सदांच आशेतालो की जेजू ताज्या घरान येतलो. And one fine day, आनी एक दिवस he had a knock on the door. ताणें एक आवाज आयकलो दारार मात्ता कोण. And he went to open the door. आनी तो दार उक्तें करूंक तो गेलो And behold, it was Jesus standing. आनी हे पळय जेजूच उबो आसा थिसर. He was so happy to have Jesus in his house. आनी तो एकदम खुशाल जालो आपल्या घराब्यान जेजू आयलो. He welcomed Jesus. जेजूक ताणें एकदम आमंत्रण दिलें. And he said, Jesus, आनी जेजू the ताणें biggest म्हटलें of the bedrooms which I'm having, the biggest of the room, I want you to go and stay there. आनी सगळे कीन व्हडते जे बेडरूम आसा त्या रुमान त्या कुडीन तुवें वचोन रावचें जेजू. And Jesus went and he stayed in that room. आनी जेजू गेलो आनी त्या कमरेन तो रावलो. And in the night, आनी रातचे वेळार he had one more knock. आनीक एक दारार मारता ताणें आयकलें And he opened the door. आनी ताणें दार उक्तें केलें. Go to see, it was the devil. आनी पळोवंक गेले जाल्यार तो देंवसार आशिल्लो. He entered inside तो भितर सरलो and he started fighting with him. आनी तो झगडूंक लागलो ताजे कडेन. In his heart, he is saying, Jesus is in the room. Why he is not coming and helping me? And the devil tormented him and troubled him and troubled him and troubled him. And somehow he put the devil out. आनीक तो आपल्या काळजान चिंत्ता की जेजू त्या कमरेन आसा पूण म्हाका येवन तो मदत कित्याक दिना. आनीक रातभर त्या देंवसारा वांगडा तो झुजोंक लागलो. देंवसार ताका त्रास दिवंक लागलो तमणो करूंक लागलो त्रास ताका दिलो आनी कशें करून ताणें देंवसाराक भायर घातलें आपल्या घरान सान. So he went to Jesus. तो त्या उपरांत तो जेजूशी गेलो. He said, Master, दुनिया म्हटलें ताणें. you are in my house and the devil has come. You're not doing anything. आनीक ताणें म्हटलें की तूं म्हज्या घरान आसा आनीक देंवसार आयलो म्हज्या घरान आनीक तुवें कांय करूंक ना. He said, you are the owner. I am a guest in your house. तर जेजून म्हटलें की ह्या घराचो तूं धोनी हांव फक्त एक सोयरी.
So what he said, no, I give you 5 rooms. You can use all the 5 rooms for you. सो त्या उपरांत त्या व्यक्तीन म्हणलें की हांव तुका 5 कमरे हांव दिता, त्या सगळ्या कमऱ्यान तूं रावचें. Yeah. So what happened the next night? तो दुसऱ्या राती कितें घडलें? He heard a knock once again. पुन्हा एकदा ताणें एक आवाज आयकलो दारार मारता पळय तो. And he thought like, I will not open the door. आनी ताणें चिंतलें की हांव आयज दार उक्तें हांव कोत्चो ना. I will open the door slightly, see who it is, and I'll close it fast. हांव मातशें थोडेंच हांव दार उक्तें करतलो, पळयतलो कोण पळय तो आनी रोखडेंच हांव दार पोत्तून बंद करतलो. And he went गेलो and he तो opened the door slightly and looking, go to see it was a devil. आनी ताणें दार मातशें उक्तें केलें आनी पयलें पळोवंक गेलो तो देंवसार. And what happened? The devil had already put his feet inside आनी the door. कितें घडलें? ताणें दार मातशें उक्तें केलें पळय त्याच जाग्यान देंवसारान आपलो पांव लावन धरलो. So the door was open for him. तो ताका दार उक्तें आशिल्लें. So the devil pushed the door and he came inside. तो देंवसारान फोंट मारून दार उक्तें केलें आनी भितर येयलो. And he troubled him and he is crying, Jesus, Jesus, come. आनी देंवसारान ताका खूब त्रास केले आनी तो रडोंक लागलो, जेजू यो, जेजू यो, जेजू यो. Please, Jesus, help me. उपकार जेजू म्हाका And he tormented him, he beat him, he troubled him. देंवसारान ताका मारलें आनी ताका त्रास दिले आनी खूब ताका And तोमणो he केलो. was totally finished, he was tired, and somehow he pushed the devil away. आनी तो एकदम थकलो आनी तो काबार जालो पूण कशें करून ताणें देंवसाराक आपल्या घरांतसान भायर घातलो. Now he began to think. He went to Jesus, I gave you 5 rooms. आतां तो चिंतूंक पडलो आनी जेजूशी वचोन ताणें म्हटलें हांवें तुका 5 कमरे दिले जेजू. And he went to Jesus complaining आनी तो गुणगुणूंक लागलो जेजूशी पावतकूच. and said, Jesus, I gave you 5 rooms. So he said, जेजू हांवें तुका I'm 5 still your कमरे guest. दिले You're still the owner. आनी जेजून म्हटलें 5 कमरे तुवें म्हाका दिले पूण तरी पूण हांव फक्त एक सोयरो आनी तूं जावन आसा धनी ह्या घराचो. Then he realized. त्या उपरांत ताका वळख मेवली. He said, the whole house now belongs to you, Jesus. आनी त्या उपरांत ताका जाणवाय मेवले उपरांत ताणें म्हटलें जेजू आतां हो आख्खेंच घर जावन आसा तुजेंच. You stay in the house wherever you want. Jesus, it belongs to you. ताणें म्हणलें जेजू हें घर तुजें, तुका जाय थंयसर तूं राव पूण हें घर तुजें. And the third night, the knock came once again. आनी तिसरे रातीक पुन्हा एकदा दारार मारता ते आवाज ताणें आयकलो. Again you got trouble. Now again I have to go to the door. आनी परतून ताका त्रास घडोंक लागले. आतां परतून म्हाका दाराशी वसोंक जाय. And just when he's about to go and near the door, Jesus says, stop. आनी जशें तो दाराक पावलो जेजून म्हटलें हुकूम घातलें बंद. I am the owner of the house now. थंयसर थांब. ताणें जेजून म्हटलें आतां ह्या घराचो धनी हांव जावन आसा And you are my guest. आनी तूं जावन आसा म्हजो सोयरो. You go and take rest. I will deal with the devil. तूं वच आनी विसो घेव आनी हांव देंवसाराचो मुकाबला हांव करतलो. And that's what happened. आनी त्या उपरांत तशेंच घडलें. When he opened the door, जेन्ना जेजून दार उक्तें केलें, when the devil saw Jesus, he ran. जेन्ना देंवसारान जेजूक पळयलो तो पळोवन गेलो. Same way. तशेंच तरेन If we hold any area of our life, आमच्या जिविताचे कसलेय भाग आमी घट धरून we रावता, don't surrender completely our lives to the Lord. ते आमचे जिवीत पूर्ण तरेन आमी देवाक आमी आधीन करिना. Maybe your desires are there. जावं तुजी आशा अजून आसा, Maybe you're not focused in what you're doing. जरी तर तुजे वावराचेर तूं कितें करता तेतून Or तुजें you're not लक्ष really praying. ओ तूं खऱ्यानूच तूं मागणें करिना. Any of your real area of your life, we need to give everything to God and let God be everything of your life, and then anything after that is important in life, but first it has to be God. सो तुजे जिवितांत तें कितें जावंक शकता जें तुवें देवाक दिवंक ना जाल्यार गरज आसा की पयलें तुवें तुजे जिविताचे सर भाग आनी क्षेत्र तुवें देवाक दिवंक जाय. त्या उपरांत जिविताचे ते सगळे उरलेले भाग आनी क्षेत्र येता.
and God will fight for you. आणि देव तुजे खातीर झुजतलो. That's why you need to give your heart completely to Jesus. तो त्या पासत गरज आसा की तुवें तुजे काळीज पूर्ण तरेन देवाक भेटोवंक Let जाय. Him take control of your life, तुजे जिविताचो ताबो जेजूक घेवंक तुवें रोजा दिवंक जाय and you'll be born of His Spirit, आनी तूं ताज्या आत्म्यांसान जल्म and घेतलो nothing will be impossible for you. आनी तुका त्या उपरांत कांयच अशक्य उरचें ना. Today our time is changing. आयज हो वेळ बदलता. In our land of Goa, आमच्या गोंया राज्यान आमी पळयता where there used to be traffic jams, it's no more. आमी पळयताले की ट्रॅफिक सगळे शिरकोन उरताले. आयज आमी पळयता तशें कांयच ना आतां. Slowly we find people who move by bikes, they are moving by cycles. आयज ते आमी पळयतात की लोक मोटरसायकलीचेर भोंवताले. आतां ते चलोन वतात आपल्या पांयांनी आनी सायकलीर ते भोंवतात. Everybody is in a tough situation, आनी सगळो लोक एक आगोट परिस्थितीन आसात. but not those who believe the Lord Jesus पूण न्हय Christ. ते लोक जे जेजूचेर विस्वास दवरतात. God promises that He will make a way, and He will. देवान आमकां भास दिल्लें आसा की तो एक वाट आमकां करतलो आनी तो वाट तो करतलो. God lived His life to save you. देवान आपलें जिवीत जियेलां फक्त तुका साल्वार करपाक. So live a life that is saved by God, तो and let Him be the master of your life. तो तुवें एक जिवीत जियोवचें जे जिवीत साल्वार जाल्लें आसा, थारण जाल्लें आसा, जिवीत तुवें सारचें आनी तुजें जिवीताचो धोनी जेजू जावचो. I really want to encourage you. हांव खऱ्यानच तुका उमेदीन हाडूंक सोदतां. Be a praying person. एक मागण्याची व्यक्ती तुवें जावची. Read God's word. देवाचें उतर तुवें वाचचें Have a secret place. आनी एक गुपीत जागो तुवें दवरचो Have time with Jesus. आनी जेजू वांगडा तुवें वेळ सारचो He will do amazing things in your आनी life. तुजे जिवितांत तो अर्चित वस्तू घडोवन हाडटलो. You have anything that is more important in your life, keep it aside and let God be first. आनी तुजे जिवितांत कसले वस्तू आसात जे एकदम म्हत्वाचे जावन आसा ते कुशीन दवर. पयलो प्रथम जागो तुवें देवाक दिवचें. Amen. आमेन. Hallelujah. हालेलुया. I believe you are blessed today. हांव मानता की आयज तूं आशिर्वादीक जावन That पावलो a new time will happen to you. की एक नवो वेळ तुका घडोवन येतलें. Turn to Psalm 69 verse 10 to 11. तर स्तोत्राचें पुस्तक तुवें पळोवचें. When I wept and chastened my soul with fasting, that became my reproach. I also made sackcloth my garments. I became a byword to them. उपास करून जिवाक दूख दिन जाल्यार तेवूय म्हज्या तोंडार मारतात. खोतीन प्राचिताचे आंगले घालीन जाल्यार मस्कोऱ्यो करून म्हाका हांसतात. Turn to Acts chapter 14 verse 23. तर दोन दुताचें पुस्तक तुमी पळोवचें. 14 वड 23 वडी. So when they had appointed elders in every church and prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they had believed. दर एके पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून ज्या सोम्या ताणें भावार्थान मानून घेतलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. You see, if you see the Bible, it's a book of prayer and fasting. हें पळयात, जरी तर पवित्र शास्त्रांत तुमी पळोवची जाल्यार ती जावन आसा एक चित्र मागणेचें आनी उपासाचें. Once you come into prayer and fasting before the Lord, आनी जेन्ना तूं देवा समोर मागण्यान आनी उपासान तूं येता, you will hear from heaven. तूं सर्गारसान तूं आयकतलो You will be forgiven. आनी तुका बोगसणे मेवतले Your people will be forgiven. आनी तुजे लोकांक बोगसणे मेवतले God will heal the land. आनी देव धर्नीक बोगसणे दितलो. Because of one person praying, पेकोवणी दितलो कित्याक एकठ्यान मागणें केलें. God can change everything for the world. देवानी आख्या संवसाराक सगळें बदलूंक हाडूंक शकता. And who is that one person? आनी तो एक व्यक्ती कोण? I think it's you. म्हाका दिसता की तूं जावन आसा. You are that one person called by God.
तूं तो एक व्यक्ती देवान तुका आपयल्लो आसा that you would pray की तुवें मागणें करचें and that God would bless you आनी देवान तुका आशिर्वादीक करचो and God will give the desires of your heart. आनी देव तुजे काळजाची आशा पुराय करतलो. Today God is searching आयज देव सोदता people who would stand for their land, त्या लोकां खातीर तो सोदता जे लोक आपल्या धरणी खातीर उबे रावतली people who will stand for a situation, आनी लोक आपल्या परिस्थितीक ती उबी रावतली people who will know God. आनी त्या व्यक्तीक देव सोदता जे तांकां देवाची ओळख आसा. Today God is searching for people. आयज देव लोकांक सोदता. God is searching for people who would fast and pray for our land. आनी उपास आनी मागणे आपल्या धरणी खातीर कोत्तेल्यांक देव सोदता. We need a revival to come in this time for the world. आमकां गरज आसा ह्या वेळान आख्ख्या संवसाराक एक नवजागरणाची वेळ येवच्या खातीर. God is looking out for those people. तसले व्यक्तीक देव सोदता. We see in the Bible because the prayer of one person that changed the destiny of a land. आमी पवित्र शास्त्रान पळयता की एकट्यान एके व्यक्तीन मागणें केलें म्हणून त्या व्यक्तीक लागून आख्खे शाराची भविष्य बदललें. That one person got more people to pray and fast. आनी त्या एकट्यान ती एके व्यक्तीन आनीक लोकांक फुडें काडलें मागणें आनी उपास करूंक. Today God is calling you. आयज देव तुका आपयता. Are you ready तूं तयार आसा to pray more, आनीक मागणें करचें to seek Him, आनीक देवाक सोदूंक to get a new revelation, एक नवें तुका प्रकाशनी मेळोवंक for good things to happen to you? तुज्या खातीर बरे वस्तू घडोवन येवच्या खातीर God is looking out for you. देव तुका सोदता. God is looking out for you. देव तुका सोदता. God is looking out for you. देव तुका सोदता. Let us turn to Ezekiel एजेकियलाच्या पुस्तकान आमी पळोवचें. chapter 22, आदले कोरारान एजेकियल verse 29 and 30. 22 वड 29 आनी 30 वडी. The people of the land have used oppression, committed robbery, mistreated the poor, needy. They have wrongfully oppressed the stranger. So I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one. देशाचो लोक जुलूम करीत आसा आनी लूट मारीत आसा. गरिबांक आनी गरजेवंतांक दोगडायतात आनी अनीत करून देशान रावंक आयिल्ल्या परक्यांक त्रास दितात. हांवें देशाचो नाश करिना जावं कोण तरी एक दुरीक बांदतीत आनी खावट्यांत रावंक म्हाका फुडो करीत आनी अशी देशाची राखण करीत काय म्हूण पळयतलो, पूण कोणूच म्हाका मेळ्ळो ना. Today God is looking for someone who can stand and pray. आयज देव सोदता कोण तरी एकठो व्यक्ती आसा जाणें मागणें करूंक शकता. God doesn't want to destroy the earth. देवाक नाका धरण्याची निसंटण करूंक. God doesn't want to destroy you. प्रितुमेचे निसंटण करूंक आनी तुजें निसंटण करूंक देवाक God नाका. wants to use you to pray, पूण देव सोदता तुजो उपयोग करूंक मागणें करूंक that your prayer will make a difference for our land. की तुजे मागण्यान आमच्या धरणीक एक फरक आनी अंतर घडटलें. Prayer is what will make a difference for your life. आनी तुज्या खातीर एक अंतर फक्त मागण्यान घडटलें. Today we know we are in the New Testament, we are kings and priests. Aye. We all are supposed to pray. आयज आमी जाणा आमी नवे करारान आमी आसात आनी आमी सगळीं याज्ञीक आनी आमी याज्ञीक आनी आमी राजा जावन आसात. सर्वांनी आमी मागणी करची गरज आसा. Today God is calling you. आयज देव तुका आपयता. Let us turn to John chapter 15. नवे करारान जोआवाचें पुस्तक आमी 15 वड आमी पळया. I am the true vine, and my Father is a vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away. And every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. हांव खरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी.
म्हजे सवें रिगलोलो ना जावं फळां दिना तर दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंडटा. Today, God wants to give you more revelation. आयज देव सोदता तुका आनीक प्रकाशनी मेळोवच्याक. He said, God says that you are the branch. आनी अशें देव म्हणटा की तूं जावन आसा एक फांटो Those who don't bear fruit, He will take it away. आनी दर एक फांटो जो फलादीक जायना देव ताका कातरून उडयतलो. And every branch that bear fruit, He'll prune it, and you'll find that you'll become bigger. आनी दर एक फांटो जो फळां दिता तो म्हणटा की तो भेंडटलो ताकी आनीक तूं वाडटलें आनीक तूं फळां दिवंक पावतली. And that's what He says, being abiding in God is being in the Word continuously, being in praying, being separated unto the Lord for this season and all your life. तर हेच जावन आसा अर्थ की देवान भितर जियोंक म्हणजे कितें, देवाचे उतराचेर लक्ष दवरून नियाळोवंक आनी तुजे आख्खे ह्या वेळान देवाचे उतरान भितर रिगोवंक आनी तुजे आख्खे जिविताक हे फुडें देवाचे उतरान रिगून रावच्या You are खातीर. already clean देवान तुका निवारलो, because of the Word नितोळ केला देवाच्या उतराक which I लागून. have spoken to you. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितोळ जाल्या. Abide in me, म्हजे सवें रिगून रावा and I in you. आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून As a रावता. branch cannot bear fruit जशें एक फांटो दाक वेळींत रिगून रावल्या शिवाय in itself unless it abides in the vine, ताच्यान आपणाचेच अस्तंगी फळां दिवंक जायना, neither can you तशेंच तुमी म्हजे सवें रिगून रावल्या शिवाय unless you abide in me. तुमच्यांनीय फळां दिवंक जायना. Today I want to encourage you. आयज हांव तुमकां उमेदीन हाडूंक सोदता. Jesus is the Word. जेजू जावन आसा देवाचें उतर. Abide in the Word. देवाचें उतरान तुमी रिगून रावात. Learn God's Word. देवाचें उतर तुमी शिकात Start believing great things for your life. आनी वर्ते वस्तू तुमच्या जिवितान घडच्या खातीर Take away तुवें all the विश्वास frightful दवरचे. thoughts that are coming to your mind तुमच्या मनान जे भयंकर चिंतना येतात ते सगळे भायर काड and say, I'm in Jesus. आनी अशें म्हण की हांव देवान जेजून हांव रिगून रावला. I abide in His Word. हांव ताजे उतरान हांव रिगून I रावता believe in His Word. आनी ताजे उतराचेर हांव विश्वास I दवरता. pray with the Word. हांव ताजे उतरांसान हांव मागणी I करता fast with the Word. आनी ताजे उतरांसान हांव उपास And I करता believe a new time come to me. आनी हांव असोच मानता की एक नवे वेळ म्हाका सुरू जाता. Today is your day आनी आयज जावन आसा तुजो दिवस. for a breakthrough. एक तुका सुटका मेळोवच्या खातीर Get close to Jesus. जेजूशी लागीं ओड. God has chosen you to bear fruit. देवान तुका आपयला फळां दिवच्या खातीर. God has chosen you to have the abundance. देवान तुका आपयला भरपूर जिवना खातीर. God will make a way there is no way. जिसोर वाट ना थंयसर देव वाट करतलो. Because He said, I am the way. कित्याक जेजून म्हटलें हांव जावन आसा वाट. Today you will not receive things. आयज तुका वस्तू तुका मेळचें ना. If you have not committed yourself, start sitting and reading the Word. जरी तो तुजे जीवन तुवें आजुनी जापसाली करूंक ना जाल्यार शुरू कर की तुजें जीवन जापसाली A करपाक. new time is coming for एक you. नवो वेळ तुका सुरू जाता. Don't get negative thoughts in your सो life. न्हयकारी चिंतना तुजे जिवनान आडी नाका. God is going to do miracles these days in your life. ह्या दिसांनी देव तुजे जिवनान मिलाग्र घडोवन हाडटलो. Even if you pray for someone, you will see that person will be healed. आनी जरी तो तूं हेरां खातीर तूं मागणें करता जाल्यार तूं तुजे दोळ्यान पळयतलें की त्या मनशाक पेकोणी मेवता. You will find miracles happening in your life. आनी तुजे जिवनान तूं मिलाग्र घडटा ते देखतलें. I had many testimonies about miracles when they prayed for someone. आनी असले गवाय हांवें आयकलां की जेन्ना लोकांनी दुसरे हेरां खातीर मागणें केल्लें आसा तांकां पेकोणी मेवले. It's like they just were in prayer and they just came out. They saw people and they just looked and they said a small prayer, there was a miracle. आनी की ती मागण्यान वेर सारले आनी त्या वेळांसान जेन्ना ती भायर सरली कोणाक ताणें पळोवन तांच्यांनी मागणें केलें आनी थिंसरूच वस्तू घडोवन आयले. Jesus is the vine. जेजू जावन आसा दाखवेल. You are the branches. तूं जावन आसा फांटो. God has chosen you. देवान तुका आपयला. You have not chosen God. तुवें देवाक विचून काडूंक ना. And it's to bear fruit. आनी देवान तुका आपयला This फळां scripture दिवच्या started, खातीर. touched my life when I started ministry. म्हजे जिवितान जेन्ना हांवें सेवा सुरू केली तेन्ना
हीच शास्त्राची वडीन म्हाका हात लायले. When God touched me first time, जेन्ना देवान म्हाका पयलेच पाट देवान म्हाका हात लायलो तेन्ना He says, I have chosen you देवान म्हटलें की हांवें तुका to विचारलं, bear fruit. हांवें तुका विचून काडला You don't फळां ask me दिवच्या why. खातीर. You just do what I told you to do because you are going to do great things for my kingdom. तूं म्हाका विचारी नाका कित्याक हांवें तुका विचून काडला म्हज्या खातीर वावर करपाक आनी व्हडते वस्तू तुज्या जिवनान घडोवन येवपाक. I never asked God why I followed Him because I just knew it. हांवें देवाक विचारूंक ना कित्याक हांव तुजो पाटलाव करता. हांव एकूच जाणा की हांवें देवाचो पाटलाव करूंक जाय. Yeah. I encourage all of you. आनी सगल्यांक तुमकां हांव उमेदीन I'm हाडटा. going to pray now आतां हांव मागणें करतलों that those who are going through struggles, जे लोकांक त्रास आसा, जे लोकांक कश्ट आसात हे वेळार there'll be a new thing. एक नवें कितें तरी If घडोवन you're येतलें. financially down, जरी तर तुज्या पयशाच्या बाबतीन your तूं mind is not working what to do next. सकला पडलेले आसा आनी तुज्या मनान वावर जायना कशें आनी कितें करूंक जाय पळय God तें, will make a way. देव तुका एक वाट करतलो. If you're sick in your home, you're going to be healed. जरी तर तुज्या घरान तुका पिडा जाल्ले आसा, रोग जाल्ले आसा जाल्यार तुका पेकोणी मेवतलें. If your near and dear ones are still abroad and you're worried, let us pray that God will touch them and make a way even for them. आनी जरी तर तुजे लागशिल्ले सोयरी धायरी आजुनी भायले देशान आसा आनी तुका हुस्को आनी खंत आसा तांचे विशीं जाल्यार खंत दवरी नाका कित्याक देव तांकां राखतलो, सांबाळटलो, निवारतलो. If any of your people are suffering from COVID-19, whether in India or internationally, I believe and I pray that they will be healed in Jesus' name. आनी कोणी तरी तुमची कोण सोयरी आसात वा लागशिल्ले कोण तरी आसात जे तांकां हे कोविड-19चे रोग जाल्ले आसा हांगासर वा भायल्या देशान जाल्यार काळजी करी नाकात, हुस्को खंत करी नाकात, मागणें करात आनी हांवूय मागणें करतलो की तांकां जेजूच्या नांवान जेजूच्या रगतान तांकां पेकोणी मेवतली. I see in the spirit that there are husband and wives, they are having a lot of quarrels and lot of ups and down. God is about to change that and there will be love flowing in their lives. आनी हांव आत्म्यान पळयता की जायतीं घोव बायलां हांगासर आसात की तांचे जमना आनी ती आपणे मदेकात तांचे झगडी चालू आसा. पूण आयज देव म्हणटा की एकवटान तुमी येतली, सोजमीकाय आसतली आनी आपल्या गोऱ्याब्यान शांतीन ती रावंक पावतली. God's spirit will work in your lives. देवाचो आत्मो तुमचे जिवितान वावर करतलो. Those who are pregnant, जी बायलो गर्भेस्त आसा God will protect your baby. देव तुमच्या भुरग्यांक राखतलो. Some of you are fearing even to go to the hospital. आनी खूब जाणांक भंय आसा हॉस्पिटलान वचोंक सुद्दां. I believe God's angels will be with you now also and when you will be going and even after the delivery. हांव मानता की जेन्ना तूं आतां हे वेळान आसा देवाची दूत तुजे वांगडा आसतली आनी तूं हॉस्पिटलान वयता तेन्नाय आसतली आनी तुजे भुरगे जल्म येतकूच तेन्नाय देव तुजे वांगडा आसतलो. A big God bless you. आनी एक व्हडते आशिर्वाद देवाचे तुमचेर. I'm so happy to come in your homes. आनी हांव एकदम खुशाल आसा तुमच्या घरांनी पावंक. See you. See you. See you. See you.